नमस्कार. कोंकणी उलय लंडन फुलोय ह्या कार्यावळींत हांव एडविन फेर्नांडीस एक कविता सादर करूंक सोदतां आनी कवितेचें नांव विवा कार्नुवाल. आयलो कार्नुवाल, आयलो कार्नुवाल, आयलो कार्नुवाल, आयलो कार्नुवाल, खेळपाचो नाचपाचो, रंगीत कपडे घालून डांस करून वेळ मजेन सारपाचो. सण हो उमेदीचो, तुज्या म्हज्या करूंक आवडीचें. सण हो उमेदीचो, तुज्या म्हज्या करूंक आवडीचें. खुबशे कलाकार सवंग करतात हांसपाचें नाचपाचें. कांतारां आनी खेळ तियात्र पळोवन जीव खुशाल गोंयकारांचो. कांतारां आनी खेळ तियात्र पळोवन जीव खुशाल गोंयकारांचो. कसलोच वेगळोचार नासतना लोक वेगवेगळ्या धर्माचो. फोले आनी शेवयो करून तरेकवार खाणां, फोले आनी शेवयो करून तरेकवार खाणां, एकामेकागेर वचोन गोड कोत्तात तोंडां. खुशालकायेन तिनूय दीस सारुया, फुलोवया, हांसोन खेळोन गावुया. दुस्मानकाय नाका आमकां, एकवटाचे हात जोडून सगल्यांक आमी म्हणुया, विवा कार्नवाल, विवा कार्नवाल.